भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. विलापाच्या पुस्तकान 23:22 Lamentation chapter 3 verse 22. दिसाची आणि एक भासून ही समस्या दिसाची ही भासूणी आज या सकाळच्या वेळा जणेकल्यांक आमकां म्हणटा. आज देवाची उतरांती सकत आसा. हे सकाळच्या वेळा देवाचे उतर उसारता आसतना देवाचे उतर आयकत आसतना आमची खंत बेजाराय आमची इराराय आमची अडकळ्यो आमची उण्यापण हे सगळें आमकां सोडून सुदी आयच्या दिसा तो देव आमकां एक वाट दाखोवन दिवं दी. हर एक संकश्टांत समस्येंत तो देव आमकां राखोवन दी. त्या खातीर त्या देवाक ह्या सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणे कित्याक ताणें ताचे उतार धाडून ताच्या भुरग्यांक बरेपण लावन आसा. आज ही भासूणी अशें म्हणटा की Lamentation chapter 3 verse 23 आणि परतून 22 विलापाच्या पुस्तकांत 23:23 मागीर 22. हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण. वळी 22 म्हणटा सर्वेस्परस विश्वासी मोग केदी सोंपना. सर्वेस्परस विश्वासी मोग केदी सोंपना. उतार परतून म्हणटा की ताच्या काकोती केदीस अंत्य ना. ताच्या काकोती केदीस अंत्य ना. ताची काकूत अगणित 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 जावन आसा. ताच्या काकोती केदीस अंत ना. 23 वळी म्हणटा की हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण. वर्ते तुझे विश्वासीपण. परतून आमकां किर्तनान म्हणटा की कीर्तन 145 वळी 8 आणि 9 Psalm 145 verse 8 and 9 पळय अशें म्हणटा सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुदार रागार जावंक सवकास माया मोगान भरलोलो. माया मोगान भरलोलो आमचो देव. काकुतीचे बंडर तो जावन आसा. आमचो देव विश्वासी देव जावन आसा. परतून म्हणटा की सर्वेस्पोर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा ताची दया. सगळ्या ताच्या रसनाचेर आमी रसना देव रसनार जावन आसा
सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा देवाची दया. हर एक दिसा, हर एक घडी, हर एक सेकंड देवाची दया आमचेर आसा. ओळी 10 म्हणटागी सर्वेस्परा सगळ्यो तुजी रसना तुका अर्घा दिवं, तुजी भक्तां तुजी स्तुती करूं. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज आमी रसनाथाची तो रसनार जावन आसा. आज त्या रसनार अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता, कित्याक तूं विस्वासी, तूं दयाळ, काकुळदार, मोगाळ. तुज्या भुरग्यांचेर हर एक दिसा तूं दया दाखोवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय. त्या तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळसातावन तुका आमी स्तुती करता, वंदिता आनी दिनवासता. मोगाचे न्हू 152 दिसाच्या ह्या बासोणयेंत आज आमी आज सकाळीच्या वेळार उतार आमकां म्हणटा की साम 147 वर्स 5 सेकंड वर्स आमी पळया. आमचो सुमी वर्तो आनी सर पदवेदार. आमचो सुमी वर्तो आनी सर पदवेदार हे मानून घेया, मानून घेया. आमचो सुमी वर्तो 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 आनी सर पदवेदार. बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. त्या खातीर धर्मच्या कृत्यांत 24:12 म्हणटा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की आज एकच नांव मनशा कुळा जेजू क्रिस्तचे, बाचवेचे, सुटकेचे आनी सडवणेचे. जेजू क्रिस्त द्वारे आमकां बाचवी मेळटा, जेजू क्रिस्त द्वारे आमकां सडवण मेळटा, जेजू क्रिस्त द्वारे आमकां नवें जिवीत, पातकाचे बोगसणे आनी आमकां बरेपण जेजू क्रिस्तच्या नांवान मात्र आमकां प्राप्त जाता. मोगाचे न्हू आज उतार परतून म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:4 आयजाया चॅप्टर 26 वर्स 4 म्हणटा की सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर. सर्वेस्पराचेर सदांच सदांच नाही. कष्ट येयल्या वेळा मात्र नाही, दुःख येयल्या वेळा मात्र नाही, अस्कत जाल्ल्या वेळा मात्र नाही. कष्ट येऊ दी, दुःख येऊ दी, हिरार येऊ दी, बेजार येऊ दी, सकल पडची परिस्थिती येऊ दी, हर एक कष्टाच्या वेळा देवाचेर विस्वास दवर. देवाचेर म्हज्या मोगाचे न्हू हांव म्हजी जिविताची घडीता जायत्यो नियाळटा. कित्ताय फुडें हांव सेक पडटा, थोडे फुडें उबे रावंक जायना. तसल्या परिस्थितींत हांव आसता जाल्यार एकच म्हजो भावार्थ जावन आसा देवाच्या उतराचेर. देव म्हज्या सांगात आसा, म्हाका दिल्लें काम तें करूंक जाय म्हणलें एक आशा एक उरपा. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. हर एक दिसा पिडा, असमाधान, दंडोळणी तें सम आमच्या जिवितांत जैत व्हरता. उतार म्हणटा की सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पोर एक सासणी खडा. सर्वेस्पोर एक सासणी खडा. आज त्या खडपाचेर आमची बुन्याद आमी बांदीची. त्या खडपाचेर हांगा म्हणटा की सर्वेस्पराचेर आज कोणाचेर विस्वास दवरून आमी कितले पयशे आमी खर्च, कितलो वेळान वेळ वेळान वेळ. म्हणजे मोगाचे न्हू ह्या 1.5 म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन म्हजेले शेअर केल्ले एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. तो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका हांव भायल्या गांवांतल्यान इंडिया येवंक आनी एक नवोच इश्ट म्हाका भेटलो. तो केदाळे म्हज्या घरा येतालो, आमचे उलोवणें डीप जालें आनी तो म्हणलो म्हजेले थोडी आयडिया आसा, पयशे ना, आमी एक बिजनेस अपुरबेचो बिजनेस आमी स्टार्ट करया. आनी सदांच आमी वरान वरां बसून उलयतले. हांव वरान वरां भायल्या गांवांत आसता आसतना एटलिस्ट एक वर हांव सोम्या लागीं उलयतलो. जेन्ना हांगा आयलो बिजनेस म्हज्या मोती भितर रिगलो, बिजनेसाचो किडो म्हज्या मोती भितर रिगलो आनी ह्या व्यक्तीन म्हज्या मोतीर घालो. आनी त्या दिसा वरान वरां हॉटेलांत उलोवचें, अशें करया आमी तशें करया. कितले उलोवन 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 सुमार 3 म्हयने ह्याच एक एडिक्शनां सांपडल्या बरी जालें. आनी म्हजे लेगीत आसले सुमार 60 lakhs ह्या पार्टनर म्हणल्यार बिजनेसान घालो. ब्रदर 6 म्हयन्या भितर सगळें फ्लॉप जालें. म्हजो 60 लाख 60 लाख खंय गेलो, कितें जालें कांयच म्हाका कळीत ना. ना आमी बेबदेपणां सांपडो ना, ना पियो ना, कितें करूं ना. 60 लाख कसो गेलो, कितें जालें कांयच कळीत ना. सगळी म्हजी मायंड पॉयजन. ब्रदर आमी भुरग्यांच्या शिकपा खातीर दवरलें. आज हांगा म्हणटा की आमकां सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाव. सासणी खडाव
आज हे व्यक्तीचेर विस्वास जायते पटी म्हज्या मगजच्यान आमी जायत्या संवसारीक काल्पनीक काणयेचेर विस्वास दवरता त्या खातीर खंयची वाट धरच्या पयले तुज्या देवाचेर विस्वास दवर मागीर रडचत असते परिस्थिती हे कोणा करची देवसाराची कामां आमी करगाची आमी कांगाल जायचे आमी देदस्पोर जायचे वसायचे आनी जीव काणयेची तसले परिस्थितीन पडायचे नाजाल्यार बेबद्यापणां सांपडायचे नाजाल्यार नाका जाल्ल्या वायट घडीत आमी वळख जायचे म्हणून ही देवसाराची कुतांत्रां त्या खातीर विस्वासी देवाचेर विस्वास दवर बस ताचे सांगता उलय ताचे सांगता तो तुका सारकी वाट दाखयता कित्याक तो सासणी खडा परतून म्हणटा ही उतार आमकां पहिल्या सामुएलाच्या पत्रांत 22:17 आनी 5 पळया पहिल्या फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 वर्स 45 पळया दावीद ल्हान भुरगो आसतो गोलियाताच्या मुखार उबे रावता गोलियात असो इतलो लांब आनी गोलियात सदां कोण असलो भियानांतलो कित्याक गोलियात बॉल आसले ताकद आसली आनी ताची उंचाय आसली तसल्या गोलियाता मुखार दावीद ल्हान भुरगो उबे रावता आनी दावीद आपण गोलियात हांसता तूं कितें करूंक शकताय तुवें भुरगो तो हांसता चिडयता दावीद म्हणटा की हांव आयलां मनशाच्या बळान न्हय हांव आयलां कोणाचेर विस्वास दवर न्हय ह्या तालवार आनी कितें रक्षण कवच घालून न्हय हांव आयलां देवाच्या नांवान आज म्हज्या मोगाच्यान हो सोमाराचो दीस ह्या सोमारांत हांव शनिवार पर्यंत त्या देवाच्या नांवान आमचो दीस आमी आराम करूंक जाय जेजू सडवंदराच्या नांवान आमचो दीस आमी आराम करूंक जाय त्या खातीर पेद्रू आनी जुवांव देवळाक वता आसतना पळयल्ल्या थोड्या व्यक्तीक पेद्रू म्हणालो म्हाका आमकांच पळोवन राव आमचेले भांगार ना जांफर ग्रेस्काय ना रुपये ना जाल्यार एक आसा बळवंत नांव ते जेजूचे त्या नांवाचेर विस्वास दवर आज सांगता धर्मच्या हाताक आनी उठ दक्षिण ताच्या हाताक बळ मेळ्ळें घटाय मेळ्ळें म्हज्या मोगाच्यान ह्या देवाच्या उतरां सकत आसा त्या खातीर आज त्या जेजूच्या उतरां पदवी आसा आज आमची जिबितांत ते हर एक दिसा आमी दीस उत्साहानी करूंक जाय जेजूच्या नांवान दावीद म्हणटा की हांव भुरगो वय जाल्यार हांव आयलां म्हज्या देवाच्या नांवान तो देव म्हज्या सांगात आसा गोलियात आज म्हज्या देवाक तुका सकयल घालूंक जाता आनी आमकां जण एकल्यांक जैत आमच्या देवाच्यान जोड दिवंक साध्य आसा तसल्या देवाचेर हांव पातयेवन आयलां खंडीत म्हज्या मोगाच्यान थोड्याच वेळांनी गोलियात सकयल पडलो आनी गोलियात म्हणलें नांवच गेलें ताचें तसलो देव आमच्या सांगात आसा तसलो देव आमच्या पक्षान आसा तसलो देव आमच्या आदाराक आसा तसल्या त्याच देवान दर्यांतल्यान वाट इस्रायल परचे करून दिली त्याच देवान इस्रायल परचे बसयल्ल्या गांवांत दूद आनी बोंवळच्या प्रदेशान प्रवेश करिल्ली तसलोच देव तुमच्या दोळ्यांतले दुखां आज पुसून काडटलो त्या देवाचेर विस्वास दवरा विस्वासान दंडळी नासतना विस्वास आमचो घट करया आज दीस आमचो आयचो आशिर्वाद असो बेसम असो नंदन जायशें करतलो आमचो देव आमी ह्या गायनात देवाक अर्घा दिवया स्तुती करया वाकणया 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया Somia tuve que loitoso Siva zauncha eliaso Somia ada di kurpeso Mokuru eka mekaso Somia tuve que loitoso Siva zauncha eliaso
पेसो खाते बोले तुम्ही जाया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोले तुम्ही जाया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हाका म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या अजपा खातीर अर्गां दिवंक आशेतां. हांवें दुबय ड्रायव्हिंग लायसन्स काडूंक ड्रायव्हिंग शिकतली. 2 पावची RTA टेस्टांत फेल जाली. म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचें कॉन्टॅक्ट नंबर दिलें. हांवें तांकां प्रेयर रिक्वेस्ट घाली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें सदांय रिपीट करतली. आज म्हजें 3rd टायम टेस्ट आसलें. तातूंत हांव पास जाली. येदे व्हडलें अजप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी पंगडा देव बरें करूंक म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. हांव सोनल उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशयतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक देवान केल्ल्या सर उपकाराक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या एका सब्जेक्टाचे रिजल्ट येवंक नातले. युनिवर्सिटीक फोन केल्यारय तांणी धाडूंक ना. वचोन तांकां सांगल्यारय धाडूंक ना. तें रिजल्ट येना जाल्यार हांवें परतून एग्जाम बरोवंक आसलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. थंय तावन आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें रिपीट करनंत आसल्यान मागीर 2 दिसांनी म्हजें रिजल्ट पास म्हूण आयलें. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक देवान केल्ल्या सर उपकाराक काळजांतावन हांव अर्गां दितां. म्हज्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करून म्हूण मागता. 5 भासून आमी जणिकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात. कित्याक सर्वेस्प तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुका सांडचो ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना. तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयजाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो. सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोनिशा. हांव मुर्डेश्वर थावन उलयतां. हांव धन्या देवाक म्हज्या आंटीच्या जिवितान केल्ली आजपा खातीर साक्स दिवन खुशी व्हरतां. म्हजी ही नवी साक्स जावन आसा. गेले ते वर्सा ऑगस्टांत म्हजी आंटीक ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हूण डॉक्टरा मुखांतर कळोवन आयलें. तें फर्स्ट स्टेजीर आसा म्हूण कळीत जालें. उपरांत हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें.
ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच भावार्थान रिपीट करतली. म्हज्या जेजून म्हज्या आंटीक हात लावन ऑलमोस्ट 80% उणें केलां आनी 20% जेजू म्हजी आंटीक संपूर्ण रितीन हात लावन आपण गूण करतलो म्हणलो विश्वास आसा. म्हज्या आंटीचें ऑपरेशन आनी किमो जेजूचे नांवान कितें आडखळ नासतना बरे तरान जालें. म्हजी आंटीक तुमच्या मगण्यांची गरज आसा. इतलो व्हडले उपकार केल्या. तशींच सगळे म्हज्या आंटीचे कश्ट सोसूंक फावो केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या आंटीच्या जिवितान मस्त बरेपण लाभलां आनी की म्हज्या आंटीच्या जिवितान मस्त बरेपण लाभून दी म्हूण मागतां. म्हजी आंटी पसत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. I would like to give testimony of the miracle God has done in my life. My friend was looking for a job and work visa in UK. I had put petition to Divine Mercy team and I received word of God. I repeated it continuously and he got a very good job and work visa without any hurdles. Thank you Jesus for this wonderful miracle and showering your blessing abundantly on us. Thank you Brother Prakash and team for continuously praying for us. Glory to you, O Lord. Hallelujah. मुगाचनो जाणेकले आमचे दोळे धांपया. आमचो देव व्हरतो. आमचो देव आमकां राखतलो. आमचो देव आमकां सांबाळटलो. आमचो देव आमचो मोग करतलो. धैर्य तुमचे सांडी नाका. कावचोन कांगाल जावन देदस्पो जावन बसला आसला आज परतून तो देव तुमकां उर्बेवन करतलो. कित्याक दावीद म्हणटागी आपुरबायर म्हणटागी हांव वायलां म्हज्या देवाच्या नांवान त्या सोडबंदर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परतून येवटी उबे राव. कित्याक खंयची सकत तुज्या मुखार उबे रावची ना. आयसाया 45:2-3 हांवच तुज्या मुखार वेतलो दोंगर समतोल करतलो. एक्सोडस 14:14 हांव तुजे ते झुजतलो. देव सांगून आसा तूं शांत राव. आज तूं उबे रावची गरज. देव तुजे बरी जायती कामां करतलो. भिया नाका. जावं फुडें टेस्टाक वचूंक आसा, जावं फुडें इंटरव्यूक वचूंक आसा, विजाच्या समस्या आसा, जावं फुडें तूं किमो आसा, खंयची पिडा तुज्या जिवितांत जैत व्हरुनी जाल्यार जैत येवन जेजू तुज्या सांगात आसा. मोगाळा जेजू आज ह्या लायनीर आसच्या हर एकल्या समस्या उत्सान हांगा चाट केल्ल्या मात्र न्हय गी आमचेले मागूंक सांगल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. ह्या मागण्यान भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता. तुज्या रक्तान तांकां निताळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. तुजी दैवी सकत तांच्या जिवितांत देवय तुज्या कृपेन तूं तांकां भर. सगळ्या वायटाचो निवार आशिर्वादाचो बेसांवाचो दीस आयचो जण एकल्याचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचें विशेष मांडावळ ह्याच म्हयन्यांत सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत कित्याक म्हळ्यार हांवें स्टार्टींग अनाउन्स करूं ना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा एवरी मंथ लास्ट विकांत आमची रिट्रीट आसा. पळया ह्या म्हयन्यांत रिट्रीट 22, 23, 26 रिट्रीट पयलेच फूल जाता. त्या खातीर म्हज्या मगचें लास्ट मोमेंटार रावा नाकात. तुमी वेट करनासतना जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दाखल करा. बेगीचे बेगी तुमची नांवां दाखल करा. पळया 22, 23, 24 ह्या 3 दीस सुमया सांगात रावा आनी सुमेची महत् कार्या आमी अनुभव करूया. ह्या बरेच तरा प्रत्येक तरान दनपरा 12 तावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून विनवणे खातीर मागणे आसतले. तशें 7:30 7 मीस 7 तावन 9:15 भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, पिडेस्तां खातीर, गरजेवंतां खातीर 2 हप्ते मागणे नातले विशेष आराधन. त्या खातीर म्हज्या मगचें कोणा वेळ आसा येया आनी आराधना भाग घेया आनी सुमयेची सकत जणेकले अनुभव करया. हर एका दिसा 3 तावन 4 माथ्या प्रमाणे शुभ वर्ताचे नियाळ करणं ह्या जग विशेष तीन मागतात. काकोतीच्या तेरसांत वेळ असते भाग घेया आनी सुमयेची कृपा आमी अनुभव करया. आमेन. 4 टेस्टमनी परतून आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवाक अर्गां दितां. देवान केल्ल्या सर्व उपकारां पासत म्हाका गॅस्ट्रीकचो प्रॉब्लेम असलेलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका ब्रदरान देवाचें उतर दिलें. हांवें तें रिपीट केलें आनी म्हाका बरें जालें. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. Hello brother, I am Malishka D'Souza from Humraj. First I say sorry for my late
testimony. Today I am give testimony about my SSC examination marks. Before my SSC exam, I was sent petition to Brother Prakash for getting about 90% marks, and Brother Prakash gave me word of God. I was repeated these words continuously, and finally I get 91.80 marks in SSC exam. My second testimony is about my skin problem. I have skin problem. I tried many doctors, but it is not okay. I sent petition to Brother Prakash, and Brother Prakash gave me the word of God. I was repeated these words continuously, and my skin problem is solved. My third testimony is about my grandfather. My grandfather have diabetes and kidney problem. They try many doctors. I sent petition to Brother Prakash. They give me the word of God, and me and my family repeated these words continuously. And now my grandfather's health is good. Nothing is impossible to God. This all is possible due to only God and Brother Prakash. I am thankful to God very much. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव बोंडवळतान उलयतां. पयल्यान पयलें साक्स दिवंक घडाय केल्ल्या खातीर बक्षाने मागता. हांव म्हजी तशींच म्हज्या आंटीची साक्स दिवंक अपेक्षिता. म्हज्या आंटीच्या हार्टांत होल आसलेलें, त्या देखून मेजर ऑपरेशन करचें म्हणून सांगल्लें, आनी ताका मस्त खर्च आसा म्हणून सांगल्लें. ऑपरेशन करिना जाल्यार 2 म्हयन्याची मात रावदी आसलेली. ऑपरेशन सक्सेसफूल जायना जाल्यार प्रॉब्लेम आसा म्हणलें. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी कुटुंबा समेत रिपीट करनासलेली हांव. तिचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी 3 दिसां भितर कंप्लीट रिकवरी जाली. येदे व्हडल्या जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव वर्गां पाठयतां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स. म्हज्या 10वेची एग्जाम सुरू जावच्या पयलें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी कुटुंबा समेत रिपीट करनासलेली हांव, पूण हर एक एग्जाम कश्ट भोगताली. अशें आमचो भरवोसो उणो जावन येतालो. एग्जामाच्या मोदें आमी परत्यान पिटिशन घाल्लें. आमकां परत्यान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी रिपीट करनासलेली हांव. रिजल्ट येवच्या म्हणसरी मस्त टेन्शन भें आसलेलें, पूण रिजल्ट पळोवन आजाप भोगलें. हें म्हजेंच रिजल्ट की म्हणून परत्यान डावनलोड करून पळयल्लें आसा. म्हाका बरे अंक मेळोन डिस्टिंक्शनांत पास जालीं. आनी म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या पांयाच्या बोटाची नक्षेक इन्फेक्शन जाल्लें. 1.5 वर्सां जावन हांव कश्टातालीं, पूण फायनली बरो डॉक्टर मेळोन म्हजी नक्षेचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. हें सव आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां पाठयतां. तशेंच आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसांव कामांत सव बरें मागता. म्हजें नांव रेवा. हांव 2 साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाचें आधार कार्ड डेट ऑफ बर्थ समानातलें देखून लिंक जायनातलें. आमी मस्त पोवटी ट्राय केलें, बट जावना. आमी ब्रदरा पिटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. उपरांत एक पोवटी ट्राय केलें. आतां आधार कार्ड लिंक जाला. आनी एक साक्स. हांव कठीण पांय दुखेन कश्ट नासलें. हांवें ब्रदरा पिटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आतां म्हजो पांय दुखून जाला. म्हजे आनी म्हज्या पप्पाच्या खातीर मागलेल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं. थँक यू जीसस. लव यू जीसस.